मुकेल बोल तू बियना का बावर्त मात दोर नियाला कादार मुनिस्कूल जायत्या वायटाचो शिकार जाला सोयमीक उद्रुष्टा जोशी भुईकाम बुट्टी सुनामी तुफान तशींच मनशान केल्लीं उद्रुश्टां उपसोग ड्रग्स घेवप दुसऱ्यांचो जीव काडप भिरांकूल दुयेंसां जावप मारिकार वायरस आदी पूण ओरोंबाक अशें नासलें देवान मुनिस्कूल आपल्या सारकें रोचून ते सगल्या दुसऱ्या रोचणी मदें श्रेश्ठ म्हूण तिका सगल्या रोचणेचेर पदवी दिल्ली मरण घडये मुनिस्कुलाक फावो जावचें नासलें पूण आमच्या मूल पातकाक लागून आयज मुनिस्कूल जायते सोंसता आमचेर दूख येता तेन्ना आमी निराशी जाता कितें करचें आमकां सोजमना कोणाक सांगचें सुचना देवाक आमी विसोत्ता जेजूची उतरां आमी विसोत्ता सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो आयच्या पयल्या वाचपांत जानवायच्या पुस्तकांत सांगलां मरण देवान करूंक ना पूण मरण देंवचाराचे नाटकायेन हाडलें आयच्या शुवर्तमानान जेजून अधिकाऱ्याक सांगलें तूं भियेनाका बावार्थ मात दोर आनी अशें म्हणोन जेजू जायरुसाचे दुवेक जिवी करच्याक देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत भितर सरलो आमकां तर आमच्या जिवितांत जेजूची पेकोवणी जाय जाल्यार आमी ताचेर आमचो बावार थिरावंक गरज आनी दिसान दीस हो बावार वाडोवंक गरज मागणें दुसऱ्यांच्या कुर्सांक हात घालून बार उणो करूंक वावरूंक आमचेशी तूं राव जेजू